सर्वेस तुमचे सवे आसो तुमचे सवय असो सांजवा परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या जुआ शुभ वर्तमान आणि अवसर 14 व 15 ते 21 पर्यंत. जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 14 वर्सेस 15 to 21. जेजू पवित्र आत्मा भसायता. तुम्ही म्हजो मोग करता जाल्यार म्हणजे उपदेश पाळटल्यात. तो वळा बापा लागीं मागतलो, तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सवें सदांखाळ रावतलो. तसो तो तसो आत्मा संवसार ताका घेवंक शकना, कित्याक संवसार ताका पळयना, ताका वळखायना. पूण तुमी ताका वळखातात, कित्याक तुमचे सांगता आनी तुमचे थंय तो रावता. हांव तुमकां अनाथ बरी सोन वसना, हांव तुमचेशी परत्यान येतलो. आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचो ना, पूण तुमी म्हाका पळयतात. हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. हांव म्हज्या बापा थंय, तुमी म्हजे थंय, आनी हांव तुमचे थंय आसा म्हणून त्या दिसा तुमी समजतल्यात. म्हजे उपदेश घेवन ते पाळटा तो म्हजो मोग करता. जो कोण म्हजो मोग करता ताचो म्हजो बाप मोग करतलो. हांवूय ताचो मोग करतलो आनी ताका म्हजी वळख दितलो. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. हांगा आयिल्ले आमकां साज आमी विचारया, हांव कितें सोदून हांगा आयल्या, कितें आशेवन हांव हांगासर आयल्या. हांगा आयिल्लो उद्देश कितें तुकाच तूं विचार. आज म्हाका हांगासर कितें जाय तुकाच तूं विचार. ही सवाल हांव तुमच्या मुखार हांव दवरता. ताजे जाप तुमकां देवाचे उतर दितले. वर्सां पयलीं हांगासर वस्ते रितींत आमच्या मंगळूरू शारांतल्या नावाडी कॉलेजींतले 2 जण लेक्चरर हांगासर वस्ते रितीक आयिल्ले. 5 दिसांची रिती तांणी केल्ली आनी 5 दिसांची रितीर सकाळ तो सांज पर्यंत देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तांचे पैकी एकल्यान हांगा येवन एक साक्ष दिल्ली. आनी ती साक्ष तुमी सभा जाणांनी आयकल्या. हांगा येवन देवाचें उतर आयकल्या उपरांत म्हाका एकूच आशा, म्हजें एकूच मागणें, तें कितें जावन आसा म्हण ताणें सांगलें. हांव कितें मागोवंक खुशी व्हरता जाल्यार, कितें हांव आश येता जाल्यार जेजून बसयलेलो पवित्र आत्मा म्हाका जाय, तोच हांव आश येता म्हणालो तो भाव. आज 7th आसलें, सबार जावन 7th भायर गेल्यांत. हाका कारण तांणी जोडिल्लो ह्या तांकां दिल्लो तांणी पवित्र आत्मा होगडायला देखून. कित्याक पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार तुज्या समर्पणान तुका तिरसन आसा, मात्र न्ही तुज्या सेवेन तुका संतोश आसा. मात्र न्ही कोणी तुमी हांगासर येतात मागण्याक, खाली मिसाच्या बलिदानाक म्हणून मात्र येतात, ह्या संजेच्या आराधनाक म्हणून मात्र येतात, ह्या खाली एक शिकोवन आयकूंक म्हणून मात्र येतात, तर तुमकांच तुमी विचारा तुमी कोणाक मुखार दवरला. आज जायत्यांनी घर सांबाळच्या खातीर पवित्र आत्मा होगडायला, आपणाचे बिझनेस सांबाळच्या खातीर पवित्र आत्मा होगडायला, आपणाच्या मनजातींक सुकण्यांक या आनी सुन्या माजरांक राखच्या खातीर ह्या सांबाळच्या खातीर पवित्र आत्मा होगडायला. तुमकां इल्लें दुखता जावंक पुरो आज, पूण हें मोल आदीक दिरवें, सदां काळ उरचें दिरवें. तुमी हर एकल्यानी जोडी जाय आनी तें सांबाळ्ळी जाय म्हणल्या खातीर हांवें सांगचें.
दावीद राय इस्रायल पोरचेसो राय जावन आसलो वय मू 40 वर्सां तो खंय आसलो सिंहासनाचेर आसलो पूण सिंहासन ताणें राखलें गी सिंहासनाचेर बसूंक तो कुशी व्हरता गी तो कितें कुशी व्हरता आमी वाचता हांव किर्तनाच्या बुकांत अवस्था 27 आनी वोळ 4 कितें कुशी व्हरता ऐका साम 27 वर्स 4 सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागतां सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता म्हजे रायपोट म्हजी पदवी म्हजो अधिकार म्हजें सिंहासन राख म्हणून मागता म्हणलें गी तेंच हांव अत्रेकतां एकच हांव अत्रेकता कितें हांव अत्रेकता म्हज्या फर्जेचेर पदवी अधिकार चलोवंक म्हाका जाणवाय दी म्हणून ताणें मागलें गी सगळ्या म्हज्या जिवितांत कितें मागलें सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक सरस्वतीच्या घरांत रावंक सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक सरस्वतीची सभाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ ताच्या मंदिरांत बसून नियाळ करूंक हांव आशेता देखून हांवें तें कांतार घडलें येता तुज्या मंदिरांत सोम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धनी येता तुज्या मंदिरांत सोम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घे देखूनच ताजें सिंहासन राख म्हण तो मागना ताजें रायपोट राख म्हण तो मागना बदलाक तो कितें मागता किर्तन 50 आनी 1 वळ 10 तावन 10 11 आनी 12 ऐका साम 51 वर्स 10 11 आनी 12 एक निर्मळ काळीस म्हाका रसून दी कितें देवा. मागता तो संवसारांत जिवन सो राय इस्रायल पोरचेसो राय बापा एक निर्मळ काळीस तूं म्हाका दी एक नवो तीर आत्मो म्हजे भितर एक घाल. नवो आत्मो दी मात न्ही तीर आत्मो सदां काळ उरसो रावसो बाळसो आत्मो म्हाका दी तुझे मुखलो काढून म्हाका भायर घाली तुजे मुखलो म्हाका काडून भायर उडय नाका संवसारा मुखलो काडून भायर उडय लोकां मुखलो काडून भायर उडय शेजारा मुखलो काडून भायर उडय म्हज्या सैऱ्यांदेरा मुखलो खान भायर उडय म्हज्या कुटुंबादारा मुखले म्हाका खान उडय पूण म्हाका तुजे मुखलो तूं खान उडय नाका तुजो पवित्र आत्मो म्हजे कोणी काडसो. मागलांगीत अशें कोणी मागलांगी अशें तुजे मुखलो म्हाका खान उडय नाका तुजो पवित्र आत्मो म्हजे काडसो काडी तुजो नाका. पवित्र आत्मा म्हजे लागसो खाडी नाका उरलें कितें काड म्हजी भलायकी जाय काड म्हजी आस्त जाय काड म्हजे कितें घरदार जाय काड म्हजी कोण आसात सगळें काड म्हजी ग्रेस्काय काड पदवी काड अधिकार काड सगळें काड पूण तुवें म्हाका दिल्लो पवित्र आत्मा म्हजे काडसो काडी म्हजे नाका. कडसो काडी नाका तर कोण मला अधिक कितें मला अधिक तुमचे आस्पदीक गी तुमचे घरदार गी सांगा तुमचे वंगार गी तुमची भलायकी गी कितें चड मोलादीक केन्नाय आमी आमच्या मतींत चिंतलां गे कितें आमी सांबाळी जाय कितें आमी मागा जाय कितें आमी आपणाय जाय संवसारी गरजो कान येवन आमी जेजू मुखार येता देखून ती जायती सवालां तुमच्या मुखार हांवें दवरली कितें आशेन तुमी आयल्यात कितें मागोवंक तुमी आयल्यात कितें जाय म्हणून तुमी सारूंक आयल्यात आज पवित्र तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा जाल्यार बाबा न्हय सगळें आमचें तें आसा सगळ्यांत देवाचें राजत आमचे समें आसा ताजी पदवी आमचे समें आसा ताजो अधिकार आमचे समें आसा मात न्ही ताजो सांगात ताजी जाणवाय ताजी सकत सगळें आमचे समें आसा 2000 इसव्यांत सभा जाणांक 2009 इसव्यांत पूण हांव तुमकां उक्त्यान सांगता दीस आनी रात वावर करून सगळ्यांच्या मजतेन कुमकेन बांदून हाडलें आमच्या मायगांवांत तें रितीन मंदीर तुमी जाणात थंय तर म्हाका भायर दवरलेल्या वेळार हांव भायर आयलो पूण कितेंच हांव घेवन येवंक ना हांव घेवन आयलो केवळ म्हजो पवित्र पुस्तक आनी पवित्र आत्मा कोणाय वरवीं तो म्हजे हांव विंगड करूंक जावचें ना ह्या संवसाराची कितें आसा 4-5 कडे उबारलेलीं सर रितीन मंदिरां तशींच नासन वयतलीं पूण देवान दिल्लो पवित्र आत्मो आनी त्या पवित्र आत्म्या द्वारी आनी जें कितें देवान म्हाका दिलां ती देणी आनी ती फळां कोणाय वरवीं लुटूंक सोरूंक साध्य ना वडोली भावान उल्लेख केलो पवित्र आत्मो तुजें थंय आसा जाल्यार एकल्यांनी 10 जाणांनी 100 जाणांनी करचें काम तो एकलोच पवित्र आत्मो करता हें म्हज्या जिवितांत ताणें रुजू केलां
एका जाग्यार न्ही, 2 जाग्यार न्ही, सुमार 5 जाग्यार मात सर खामा त्या पवित्र आत्म्यान सोलोन वेल्यांत आनी जारी केल्यात. साबार जाण हेच जाग्यांनी येवन विचारले आसा, हाव इज इट पॉसिबल? फॉर मी इट इज नॉट पॉसिबल, फॉर आय एम पॉसिबल. फॉर हिम आय एम म्हळ्यार कोण? हांव आसा म्हणल्यार पॉसिबल. ताजे ते इम्पॉसिबल म्हणलो शब्दूच ना ताज्या डायरी, तातूंत डिरेक्ट काय म्हणटा डिक्शनरींत. देवाच्या डिक्शनरींत इम्पॉसिबल म्हणलो शब्दूच ना खंय. कित्याक म्हळ्यार तुमी इम्पॉसिबल म्हणून बरया, आई एम उपरांत अपॉस्ट्रॉफी घाला आनी वाचा कितें जाता. फॉर आय एम पॉसिबल. आनी तो आय एम कोण जावन आसा? जो असो वांजेल आवस 4:26. आय एम कोण जावन आसा? जो आसा म्हणलो हांव कोण जावन आसा? ऐका, देव आत्मो. तसो आत्मो जावन आसा. हांव आसा म्हणलो देव आत्मो जावन आसा. गॉड इज स्पिरीट. आनी तो पवित्र आत्मो तुजे थंय आसा जाल्यार देवूच तुजे सवे आसा. तो पवित्र आत्मो तुजे सवे आसा जाल्यार आत्मो म्हणलो जेजूच तुजे सवे आसा. हो आत्मो म्हळ्यार कोण? आमी वाचता न्ही 2 Corinthians chapter 3 and verse 20 कितें म्हणटा? सॉरी 17. हो सोमी म्हळ्यार आत्मो. वो सोमी म्हळ्यार तरी पवित्र आत्मो तुजे सवे आसा जाल्यार कोण तुजे सवे आसा? सोमी तुजे सवे आसा. जेजू तुजे सवे आसा. खंयच्या रुपार? आत्म्याचें रूप घेवन सदां सासा दैवेक सक्तेन तूं आमकां राखता. आत्म्याचें रूप घेवन सदां सासाय दैवेक सक्तेन तूं आमकां राखता. देखीन हो पवित्र आत्मो जावन आसा देण्याचो दातार. आमी वाचता जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वरी 1:17. जेम्स चॅप्टर 1 and verse 17. हरी एक उत्तम दान. उत्तम दान. पळया संवसाराक संबंध जाले खंयचेच उत्तम न्ही भावा भयणीन. कोणी तुका कुमो केली ते उत्तम दान न्ही. उत्तम दान कितें जावन आसा? आणि हरी एक संपूर्ण देणे. संपूर्ण देणे मोलाक देणे कितें जावन आसा? सर्गींत हावन ते येता. हांगा संवसारान मेळचें ना तुमकां. ते सर्गींत हावन येता. सगळ्या उसवडाचे मूळ कारण जावन सर आसलेल्या उजवाडाचें मूळ, जिविताचें मूळ, मोगाचें मूळ, सोडवणीचें मूळ, सन्मायाचें मूळ, सक्तीचें मूळ, पुराय मूळ जावन आसच्या बापात हांव ते बापात देवून हांव येता. तें देंवन येता. त्या बापात थंय बदलावण ना. त्या बापात थंय बदलावन ना. बदलावणाची सावळी बदलावण्याचे सावळेले गुण ना. बापात हांव येता तें देणे कितें? अपोस्तलाच्या कृत्यांत अवस्वरी 1:4 सांगता. ऐका, Acts chapter 1:4. हे बापात हांव येवचें देणे कितें जावन आसा? उत्तम देणे, भोव मोलादीक श्रेष्ठ देणे कितें जावन आसा? ऐका, Acts chapter 1:4. एक पावटी ते सांगता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले भायर सन वचनाये बगार बापान बसयल्ल्या देण्याची बापान बसयलेल्या त्या देण्याची वाट पळोवन रावासे म्हणून. आता बापान बसयलेलें देणे कितें? आयच्या शुभ वर्तमान वयर बरयलां. जो असो शुभ वर्तमान अवस्वर 14 आणि 15 वयर कितें बरयलां? जेसू पवित्र आत्मो बसयता. बापान बसयलेलें देणे कितें जावन आसा? देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागरा, सर्गीच्या रचणारा, आत्म्या पदवेदारा, देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागरा, सर्गीच्या रचणारा, आत्म्या पदवेदारा. या लुकाच्या शुभ वर्तमानांत आमी वाचता अवस्वर 26 आणि 40 आणि 57, 40 आणि 9 पर्यंत. ऐका, लूक चॅप्टर 24 verse 47 to 49. ताच्या नांवान जिनी बदला पासू आणि पातक्यांच्या बोगसणेचो संदेश जेरुसलेमांत हांव सुरू कन सर परसांक परगट करूंक जाय. तुमीच ह्या संगतीक साज. म्हज्या बापान बसयल्लें तें देणे बापान बसयलेलें तें देणे हांव तुमचेर हांव पाठयतलो. तुमचेर पाठयतलो. पूण सर्गींत हांव येवच्या सक्तेन बापान बसयलेलें देणे जावन आसा. सर्गींत हांव देंवन येवची सकत. आणि सकत कितें जावन आसा? Acts chapter 1 and verse 8 सांगता, ही सर्गींत हांव देंवन येवची सकत कितें? ऐका, धर्मताची कृत्यां अवस्वर 1:8. पूण तुमचेर पवित्र आत्मो पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ ही मेळटलें. सकत जावन आसा पवित्र आत्मो. देखून जकार्याच्या पुस्तकांत आमी वाचता अवस्वर 4 आणि 6. न्ही हातरा वरवीं, न्ही तलवारी वरवीं, न्ही आनी खंयच्या आयुधा वरवीं, बगार म्हज्या पवित्र आत्म्या वरवीं म्हणटा देवाचें उतर. ऐका, जकार्या chapter 4 verse 6. ताणें म्हाका म्हळें, ताणें म्हाका म्हळें, जेरुबाबेला विशीं
सर्वेस्पराचे उतर हे ये नाही बोळान नाही बोळान नाही पदवेन नाही तुझ्या पदवेन बगार बगार म्हज्या आत्म्यान म्हज्या आत्म्यान उलयता तो दळबारांचो सर्वेस्पर देखून खंयची संवसारी पदवी बळा देख नाही खंयचे हातेर बळा देख नाही म्हजो आत्म कोणतो आत्म पवित्र आत्म तो तुका धैर्य दिता बळ दिता सकत दिता जन्म दिता गिन्यान दिता आनी कितें सगळें दिता म्हणलें तुका तो पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार ट्रेजरी तुजे कडेन आसा भाऊ मेन ट्रेजरी ट्रेजरी म्हळ्यार दिर्वें खजाना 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 आयकलां तुमी जर तर हो पवित्र आत्मा तुजें तें आसा कितें सक्कट तुजें तें आसा ऐका जन्माच्या बुकांत आवाज 7 आनी 22 हें सक्कट तुजें तें बरोवन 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 आसा ऐका विजडम चॅप्टर 7 वर्स 22 जाणवायेंत एक आत्मो आसा वो आत्म तुका लाभलो तर हो आत्म बुद्धवंत करता तुका बुद्धवंत आत्म पवित्र मात तो आत्म तुका पवित्र करता अप्रतिम अप्रतिम करता जिनस- अप्रतिम म्हणजे समजाता म्हणून या संसारी लोकांमधलो तुका विसरून काडणं पवित्र राष्ट्रांत या देवाच्या दायजांत या उजवाडांत या रायाळ या वर्गांत तुका भरती करता जिनस्वार जिनस्वार केन्नाय तूं हो जिवाळ बरोल्लो उर्बेन कुरपेन सक्तेन जाणवायेन मोगान भरलोलो जिनस्वार जिनस म्हळ्यार समजाता मू ताजो जिनस पळय म्हणटा ना कितलो व्हेरी एक्टीव कितलो सुटसुडीत न्ही हाजे पयलीं आयकलां न्ही मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20 सुर्याची किरणां परजळटना गोठ्यान तावन भायर सरताले कितें म्हणटा वासरू कशें उडकी मारता त्या भाशेन ऐका पूण मलाकी तुमकां चॅप्टर 3 वर्स 20 म्हज्या नांवाची बिरान धरतल्या तो पवित्र म्हणटा तुजें तें आसा जाल्यार आपशंत देवाची बिरान तुका उपजाता नितीचो सूर्य उदेतलो तांचे थंय तो पवित्र आत्मा तुजें तें आसलें नीत तूं पाळटाय नितसो सूर्य थंय उदेता आणि त्याच्या किरणांनी भलायकी असते वडोली भावान सांगलें तुमकां देनी जाय की शिस्त जाय म्हणून पवित्र आत्मा आयल्यार पयलीं तुमचें तें शिस्त हाडटा आनी कितें करता आणि वासरा उडयो मारून वास्त्रा गोठ्यांतली उडी मारलेल्या बरी भायर सरतात तशें तुम्ही उडयो मारून भायर तुम्ही सरतले उडयो मारता जिनस्वार म्हळ्यार अशें देखून हांगा पळयतात उतार दितले जावन दी वाचतले जावन दी गायन करतले जावन दी कित्याक तांचे थंय तो जिनस पयलीं समजायचे जर आमी आमच्या थंय कितें म्हणटा तिरासन ना आमी आळशी जाय की नाका म्हळ्यार आमच्या थंय पवित्र आत्मा ना पवित्र आत्मा तुका सुटसुडीत करता पवित्र आत्मा तुका उर्बेस्त करता जिनस्वार करता आनी कितें करता सूक्ष्म हर एक संगती सूक्ष्मायेन तूं परिशीलन करताय पवित्र आत्मा तुका हर एक संगती केंगी कोणीक सांगलें म्हणून कितें म्हणटात काले वयल्या भार न्ही सरल काणयेन वसा न्ही तूं पवित्र आत्मा तुका सूक्ष्मायेन त्या कितें म्हणटा सगळ्यांच्या राजाचे गुटगी सतांगी मिस्तेर तुका कळीत करता सूक्ष्म सुटसुडीत परता नाही का सुटसुडीत करतात देण्या मारिपा सुटसुडीत त्या फळां मारिपा तुका सुटसुडीत करता तीक्ष्ण समजता म्हणून शार्प देखून साबार फुटी हांवें सांगतना तुमकां थोडे फुटी न्ही खंय गेल्यार कोणाक पळयल्यार खंयच्या जाग्यार गेल्यार खंयच्या घरा भितर रिगल्यार तक्षण पवित्र आत्मा दाखोवन दिता वो जागो कितें हें घर कितें वो मनीस कितें वो परिसर कितें ही परिस्थिती कितें म्हळ्यार पवित्र आत्मा दाखोवन दिता तुम्ही चिंता बरो हाका एक स्पेशल गिफ्ट आसा गिफ्ट ती पवित्र आत्मा तुका ह्या जाग्यार तूं रावं नाका ह्या हांगच्या मनशां सांगात बसचा नाका तांचो सांगात आशय नाका तांचे तावन पयस राव तांकां पयस दवर तशें त्या पवित्र आत्म्याचें कामच तें न्ही निर्मळ तुजी जिणी निर्मळ मात न्ही तुजो परिसर निर्मळ मात न्ही सगळ्यान पवित्र आत्मा तुजें तें आसता जाल्यार आमी सांगलें शिस्त ती शिस्त सगळें निर्मळ थोड्यांक तुमकां काल तुमचें आंग निर्मळ तुमचें मुस्तायकी निर्मळ जाल्यार पुरो दिश्ट आयकोवचें उलोवचें मात्र न्ही आमचें रावचें घर परिसर आमचो संबंद देवा कडेन हर एकल्या कडेन कितलो नितळ आसा निर्मळ आसा वडले भावान सांगलें न्ही हें खापाट पूण म्हाका सोसूंक जायना म्हाकाय सोसूंक जायना खापाट हांवें जाल्यार सांगचें आसा ओ भाव म्हज्या माना सांगूडो म्हणून दाक म्हळें पळय सरस्परान म्हज्या माना सांगडो म्हणून तशें म्हाकाय हांगा ह्या 7th एकलो माना सांगडो मेळ्ळा हें खापाटपण आसा पळय मुखार एक फाटल्यान आनी एक तें म्हाका आयको मेळटना पळोवंक मेळटना जायना
ते डबल स्टँडर्ड म्हणटात, पुटिंग ऑन मास्क म्हणटात. ना देखो नितळ नितळ, आ. निर्मळ, निर्मळ. नितळ मनाची कितली भागी. मात नाही तुमची कितें मन नितळ आसाजे, काळीज नितळ आसाजे, चिंताप नितळ आसाजे, उलोवन नितळ सगळें नितळ आसाजे, कुडी निर्मळ आसाजे. नितळ निर्मळ अखंड, अखंड. अखंड म्हळ्यार भावार्थ काही वाऱ्यार उपसो भावार्थ न्ही. अखंड भावार्थ, थीर भावार्थ, गुंड भावार्थ, अखंड. दयाळ, तो पवित्र आत्मा तुका दयाळ करता, चतुर, चतुर करता, एकदम चतुर, ॲक्टिव्ह. खंयच्या परिस्थितीन तक्षण इमिडिएटली प्रेझन्स ऑफ मायंड म्हणटा आमी, फाटीं घालना. ते हांवें खुद्द अनुभव केला बाबा. म्हाका कोणी खंयचे गरजे सांगले तक्षण हांव भायर 5 मिनटां 10 मिनटां पयलें जाल्यार म्हणणी पळय हांवें ताका येवंक वेळ आसा न्ही ना. तुका एकदम चतुर करता. आनी आडावंक नसो आसलेलो, आडोंक जायना. तो कितें तुका सांगता तें तुज्या खंयच्याय समजून येन जाणवायन आनी कोणाच्या उत्तेजना वरवीं कोणाच्या सल्हाय वरवीं तें आडोंक जायना. उपकारी, उपकारी. पवित्र तुमकां दोळे उपकार बावडूंक तुका सांगता, उडासा काडटा. उपकार बावड व्हडले भावान सांगलें, ह्या भावांक दिलाय उपकार कोणाचे बावडीचे, ही देणी दिलें उपकार कोणाचे बावडीचे. आमी म्हणटा न्ही उपकार काळजा वासे मोनान सम्याक गादिव्या ज्ञाक चोताच्या मोगा पासोत वर्त्या ताजो भावोड्या. उपकारी म्हणून मनशांक मोगाळ, मनशांक मोगाळ. जावं पुरो थोडे फुटी हांगा आमी सांगता न्हू वो आमकां जोर करता ना. वडोली भावान सांगलें तुमचे भितर आसल्याक तुमकां पळय आळशी करतल्याक, तुमकां पळय देवसारची कामां करयतल्याक, त्या देवसाराक तुमी सांगीत न्ही की जेजू गो पेद्रुसो मोग नातलो म्हणून. नातुले कित्याक फरमायलें म्हजे सरशिलो पयसो सयतना म्हणून. ताणें कोणाक फरमायलें? पेद्रू फरमायलें की ताचे भितर आसल्याक फरमायलें. देखून हांगा देवाचें उतर दितना आमी फरमायता कोण आमचे भितर आसून पळय आमकां सोम्याच्या एकवटांत रावंक सोडिना ताका आमी फरमायता. खंय सकला देवान येवन कोणाक फरमायलें आयकल्या तुमी सांगा. देखून हांगा येवन देवाचें उतर आयकता आसतना वडोळ सांगलें न्ही आमकां संदेश आयकोंक आयला. खंयचो संदेश घेवन आज हांव येता तें गरजेचें. म्हजे भितर कोण आसून म्हाका हें करूंक म्हाका उत्तेजन दितलो ताका हांवें खाण भायर उडयसी. आनी नितळ मनाची जावन नितळ काळजाची जावन अंतस्करण नितळ दवरून आमी जियेल्या मात्र पवित्र आत्मा आमकां देण्या रुपार आमी जोडूंक शकता. आयझाया चॅप्टर 11 वर्स 2 and 3 ऐका. इसायाच्या बुकांत वो पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार भाव भयणीनो सगळ्यान तुजें जिवीत कशें तो चलयता ऐका. आयझाया चॅप्टर 11 वर्स 2 and 3. सर्वेस्परसत्म ताचेर येवन रावतलो, सर्वेस्परसत्म तुजे थंय येवन रावल्यार जाणवायसो, जाणवाय तुका जाणवायेन तुज्या बरमनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका देवंक तुका सेवा. जाणवायेन तुज्या बरमनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका. हांव खरें सांगता 16 वर्सां सेमिनारींत आसून हांवें जाणवाय आपणावंक ना. पूण त्या 31 वर्सां पयलें जेन्ना म्हजें अभिशेक जालें म्हजी मागणी जाली त्या दिसा हांवें खंयचे वाचून जाणवाय जोडूंक ना. जावं की देवाचें उतर दिवंक, जावं की अंग गायन बरोवंक या ताका ताळो घालूंक, हांव जावं की पुरा बिल्डिंगा कितें म्हणटात आर्किटेक्चर तें आमी चित्रीकरण करूंक जाय, जावं ते जागे सारके कशे जाय तशे वापरूंक. आयले हर एकले म्हणटात नॉट वन इंच ऑफ लँड इज वेस्टेड म्हणून. आतां कितले कडेन तुमी पळयतात खंयचोय जागो वेस्ट जायनाशे. तो पवित्र आत्मा तुका दाखोवन दिता खंयच्या गरजेक खंयसर कितें उबार जाय म्हणून. साबार जाणां तुमी चिंतू परो ताची हाची सलाह घेवन हें सकट मांडून हाडला ना. खंयच्याच जाग्यार आनी एका मनशाची सलाह घेवन हांवें कितें करूंक ना. ना म्हज्या सांगात्यांची सलाह हांवें घेवंक ना. आनी घेतल्या कितें आतां 10 जाणांची सलाह 10 तराची आसता आनी खंयचें काम करूंक अवकाशच ना. हे काले मागण्यांत हर एक कंतराचे हर एक उतारी काले पवित्र आत्म्याचें प्रेरण, हर एक थाळोय पवित्र आत्म्याचें प्रेरण. देखून थोडे फावटी हांव तुमी मीत पावता हें कशें साद. पण त्या पवित्र आत्म्याक हें सगळें साद. ह्या भावांनी दिवची शिकोवन तुमी आयकतात ती शिकोवन कशें ते दिवंक शकतात. तांणी दिवची न्ही ती. लूक चॅप्टर 12 वर्स 12. ज्या वेळार त्या वेळार कितें तुमी उलयचे पवित्र आत्मो तुमकां शिकयतलो म्हणटा देवाचें उतर ऐका. लूक चॅप्टर 12 वर्स 12. तुम्ही कितें म्हणासय तुमी कितें म्हणा जाय ते घडये त्या घडये पवित्र आत्मा तुमकां शिकयतलो. पवित्र आत्मा तुमकां शिकयतलो. आज हांव कित्याक तुमकां असले दाखले दिता म्हणल्यार आशे जे भाव म्हणे ताने जय लाले जय. देखून ते कंतर हांवें हें केलें काळीज मुजें तानेलां तुका
मन म्हजें आशेलां तुका काळीज म्हजें तावनेलां तुका मन म्हजें आशेलां तुका येतूं धनिया येतूं सोम्या पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुका काळीज म्हजें तानेलां तुका मन म्हजें. आमी वाचता न्ही जुवांच्या वांजेलांत तावसर 7 आनी वळ 37-38 एका कोणी थान येला तर मुजे सरशी येवन पियो म्हणून जेजू आपण दिता पळय ऐका. परबेच्या निमाण्या हां ते खंयच्या दिसा परबेच्या दिसा व्हडल्या फेस्ताच्या त्या निमाण्या दिसा दाबाजेच्या दिसा जेजू उबो रावन व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो म्हणालो कोणी तानेला कोणी तान येला तर तो मुजे सरशी येवं. ही कसली तान म्हणून मागीर तुमकां कळटलें मुजे सरशी येवं आनी पियो. पवित्र पुस्तक कशें म्हणटा पवित्र पुस्तक तशें म्हणटा जो कोण म्हाका सत म्हणटा ताका सत म्हणटले ताच्या काळजांत हांव ताज्या काळजांत हांव वाळत्या उदकाचो झरी पवित्र उमाळटलो. बापशेंत देणार पार तुमकां मेळना भाव भयणीन. कोण ताका सत मानता ताज्या काळजांत हांव उमाळटल्यो. आपणाक सत म्हणटल्यांनी घेवसो असल्या पवित्र आत्म्या विशयान केदळा कोण पळय पवित्र आत्मो घेवंक तयार जाल्यांत आपण्या सत म्हणटल्यांनी आपणाक सत म्हणटल्यांनी घेवसो असल्या घेवसो आसा पवित्र आत्म्या विशयान पवित्र आत्म्या विशयांत. जेजून अशें म्हणलें. तरी कसली तान कसली बूक बूक मोजी तांबोय तान मोजी बागय बूक मोजी तांबोय तान मोजी बागय तुज्या त्या मोगा म्हाका तूं वागय तुज्या त्या मोगा म्हाका तूं ही तान आपणा सत म्हणटल्यांनी घेवसो आसा त्या पवित्र आत्म्या विशयान जेजू उलयलो. आनी घेतलेल्यांच्या कितें जाता ताची पयलींची वळू तांच्या काळजांत कसल्यो काळजांत वाळत्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. वाळच्या उदकाच्यो वरी वाळोनूच आसतल्यो जिविताच्यो झरी वाळोनूच आसतल्यो मोगाच्यो झरी वाळोनूच आसतल्यो जानव्याच्यो झरी वाळोनूच आसतल्यो कुरपेच्यो झरी वाळोनूच आसतल्यो उजवाडाच्यो झरी वाळोनूच आसतल्यो शांती समाधानाच्यो झरी. बरुल्लो कळचणी मांडोनी या पयलीं आमी बांदांत उदक भरतले तें न्ही वाळत आसा जिविताची झर वाळोनूच आसा. 31 वर्सां हरी एक घडी ही जर वाळचे हांवें अनुभव केले आनी करिनूच आसा वाळोनूच आसा. देखून ताका ताने या ताका आशेया. देखून तुमकां सांगलें ताजेर कितें आसा Isaiah 11:2 कितें वाचलें न्हू बुदवंत काही तुमकां मेळटा आनी कितें मेळटा जाणवाय असो आनी समजोन असो जाणवाय तुमकां मेळटा समजोनी हर एका तरेची समजोनी बऱ्या वायटाची समजोनी. देखून हांगा इतल्यो वस्तू रित्यो आतां आमी मांडून हाडल्यात तुमी आयकलां मग म्हाका आयकलां भावांक आयकलां वय मग समजोनी नांगी हर एका शिकोवन येत देव कोण देव सारको तूं कोण म्हणली सारकी समजोनी आमकां मेळ्ळ्या की ना. त्या उपरांत देवाक संबंध जाल्ले देवाचो कितें म्हणटात सैम कितें ताजें व्यक्तित्व कितें ताजो ताजें सारकें कितें स्वरूप कितें आमकां मेळोना न्ही समजोनी. मोगा विशयांत सता विशयांत आत्म्या विशयांत उजवाड्या विशयांत शांती विशयांत काकुलती विशयांत समजोनी मेळोना. समजोन येसो आत्मो जाणू येसो आत्मो आनी कितें बुद्धीचो आनी पदवेचो बुद्धीचो आत्मो आनी पदवेचो आत्मो. थोड्यांक तुमकां दोनपूर आमकां आयकतना हांगातल्यान उलयतना आयकून हांकां कशी ही पदवी कितें कशें धैर्य म्हणून. पदवी आमची न्ही पदवी ताची. पदवी दिल्या कोणें Matthew 28:18 सर्गा संवसारार बापान म्हाका पदवी दिल्या म्हणालो जेजू आपल्याची सांग ती पदवी हांव तुमकां दिता वसा सगळ्या संवसाराक वसा आनी बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवान तांकां पयस स्नान दिया म्हणून. आयका जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो Matthew 28:18 सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व देवान म्हाका ती सर पदवी दिल्या. देखून वसा आनी समेस्त परसांचे शीस करा. देखून ती पदवी पवित्र आत्मा तुका दितना आपशान ती पदवी तुका येता अधिकार तुका मेळटा. खंयच्या पदवेन खंयच्या अधिकारान मनीसाची गरज ना. कित्याक तो अधिकार म्हजो न्ही तुजो न्ही कोणाचो न्ही खंय तो येता हो अधिकार तो पवित्र आत्मो पदवेचो आत्मो आनी खंयचो आत्मो सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो सर्वेस्पराच्या शाणेपण शाणो म्हळ्यार कितें जानवाय शाणो भारी चतुर भारी कितें म्हणटात क्लेवर वय मग आमी वाचता न्ही कीर्तन 139 वयर कितें बरयलां Psalm 139 वर्स वयर कितें बरयलां देव सर जाणा. शाणो म्हळ्यार जर जनार शाणेपण असो आत्मो आनी खंयचो आत्मो सर्वे आनी भिरांतीचो भिरांत
पवित्र आत्मा आसतना तुजी खुशी करूंक वचना तुजो हंकार दाखोवंक वचना हंकार दाखयल्यार कितें जाता बरें करून देव उलयलो बाबा मुखांत पवित्र आत्मा खरेंच तुजें तें आसा जाल्यार तूं हंकार उलयनाय तूं खालतो जाताय बाबा पवित्र आत्मा तुका कितें करता खालतो करता पवित्र आत्म्यान भरलो जेजू कितें जालो पवित्र आत्म्यान भरिल्ली मोरी कितें जाली पवित्र आत्म्यान भरले शीस कितें जालें खालते जाले तुका खालतो करता आनी कितें सर्वेस्पराची बिरान ताची प्रेरण जातली सरस्वराची बिरांत कित्याक पवित्र आत्मा केवळ सरस्पराक बापा पुताक मुखार कितें महिमा दिवंक तुका वाट दाखयता आनी कोणाकी सुख कोणी तूं संवसारी मनशाक जावन दी पदवेक जावन दी अधिकाऱ्याक जावन वडिलाक जावन दी आनी कोणाकी सुख कोणी तो तुका तांकां वयर दवरूंक दिना जॉन चॅप्टर 16 वर्स 14 सांगता जॉन चॅप्टर 16 वर्स 14 तो म्हजे विशयान साक्ष दितलो आनी म्हाका महिमा दितलो म्हणटा जेजू ऐका तुमकां कळयतलो त्यो संगती तुमकां कळीत ना तुल्यो संगती तो म्हजे तावन तो घेतलो म्हजे तावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा अशें दितलो. म्हाका महिमा दितलो से पवित्र आत्मा देवाक महिमा दिता देखून सुरूच 31 वर्सां पयल्या दिसात म्हज्या मतीन घाललें देवाक महिमा आनी त्या दिसात हांव म्हजी इंग्लीश कांतारां जावन दी ग्लोरी टू गॉड इंग्लीश कांतारांचो बूक जावन दी ग्लोरी टू गॉड आनी कोंकणींत कांतारांचो बूक जालें महिमा देवाक म्हज्या गाडयेचेर त्या घालता हांव ग्लोरी टू गॉड तें घालता आतां हांव पळयता साबार कडेन सगळ्यांक कळ्ळें जालां कोणाक आमी महिमान दिजे पवित्र आत्मा ताका महिमा दितलो कोणाकच महिमा दिवंक सोडिना देखून थोड्यांक जावं बरो थोड्यांक हांव वयर दवर नमतिके जावं पळय इल्ले बेजारी आसा ना कोणाकी ना आमी सकलायक सारक्या सर्कलांत आसा आमी फाटी मुखारी ना सर्कलांत आसा आनी तो मध्य आसा सगळ्यांची नदर ताचेर देखून आनी कोण तो वयल्या वयर पळोवन न्याय नीत करचो ना सूक्ष्म आहे असो म्हणून उडो आयकले म्हण तुमी पवित्र आत्मा सूक्ष्म आहे वय देखून वयल्या वार कोणाचें इल्लें आयकोन देखून थोडे पटी हाचें ताजें हांचें आयकोन दोगांयकी सांगाता आनी तांकां सांगातान उलयताना तुमकां जायना तर देखून हांवें साहित्य पट सांगलां कोण एकल्यान येवन सांगिल्लें हांव तें सत म्हण पातया ना या उलया ताज्या मुखार तो उलया ताका सांगाता घेवन उलया देखून सूक्ष्म आहे म्हळ्यार कितें वाचलें तुवें वयल्या वयर पळोवन न्याय वयल्या वयर पळोवन तो न्याय करिना लोकांचें आयकोन तो फरमाण मारचो ना ऐका न्ही दनियलाच्या बुकान बरें आसा न्ही गे तें सुजान्ना विशयांत वय मू लोकांचें आयकून ताणें फरमान केलें गे पवित्र आत्म्यान ताका कशें ती बुदवंतकाय दिली ती जानवाय दिली तांकां विंगड कर खंयच्या रुका पोंदा विचारूं न्हय पवित्र आत्मा जानवायेन सकड सूक्ष्मयेन देखून आमसोरान न्ही आनी कितें तो प्रामाणीकपणान दुबळ्यांक न्याय करून दितलो प्रामाणीकपणान दुबळ्यांक देखून तो पक्षपात करिना म्हणल्यार अर्थ विधवेक अनाथांक दुबळ्या धाकट्यांक प्रामाणीकपणान कसली नीत तांकां जावंक आसा ती नीत तो करून दितलो आतां असलो आत्मा आसला पळय तुजें म्हणजे आमचें जिवीत कितलें सलीस जाता पळय आमी खोटेपणाक वाट व्हरता गी सांगा स्वताची नितीची जिविताची जैताची वाट आमकां दाखयता वय मू त्या पवित्र आत्म्याक आमी जोडीचे तर आज आमी कितें करीचे आतां आयकोवया आयच्या शुभ वर्तमानांत आवस्वर 14 ते 21 पर्यंत जॉन चॅप्टर 14 वर्स 15 to 21 वयर कितें बरयलां जेसू पवित्र आत्मा बसयला म्हाकाय बसयला तुकाय बसयला मुनीस जाल्या हो तुजेरीक मात दिला ह्या भावांक मात दिला म्हणल्यार मतींतले काडा ह्या पवित्र आत्म्याक जेजून बसयला हर एकल्याक दिला आम सांगना पूण बसयला पूण मेळटा कोणाक बसयला वय पूण मेळटा कोणाक आतां ऐका तुमी म्हजो मोग करता ताजो मोग करतल्यांक मेळटा खरेंच सगळ्या काळजान मनान सकतेन आत्म्यान दिश्टीन चिंतनांनी उतरांनी भोगनांनी करण्यांनी सगळें तुजें जिवीत ताज्या मोग ताजो मोग करूंक तूं जियेता जाल्यार देखून तें मुखांत हांवें घडयलें तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता जेजू तुजो हांव मोग करता आतांनी सदां तुज्या पांयां थळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो
हांव फाटीं सरसोना तुज्या पांया तळा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटीं सर देखून मोग करा जेजूस सगळ्या काळजान म्हणून सकते आत्म्यान पयले मोग करा जेजूस न्ही गोवासो या बायलेसो भुरग्यांचो या आज तुजें इश्टा आसूं आतांय सर आमी चुकोवन पडटा जेजू वर्णी जेजू सांगला मुजे वर्णी वय मो लोकांचो वंजला वसो 14:25 कितें म्हणटा मुजे वर्णी चड आवयसो या बापायसो बायलोसो या गोवासो पुतासो या दुवेसो या तुजोसो तूं चड मोग करता जाल्यार तूं म्हजो शीस जावंक फावो न्ही म्हणा जेजून आयका लूक चॅप्टर 14:25 जर कोणी म्हजे सरशी येता कोणी म्हजे सशी येता पण आपल्या आवय बापाय म्हज्या आपल्या आवयक आनी बापायक बायले भुरग्यांक बायलेक आनी भुरग्यांक भावा भयणी भावांक आनी भयणीक आणि आपणाकच पाठ आनी करी आपणाकच पाठ करिना तर ताच्यान म्हजो शीस जावंक नसो ताच्यान म्हजो शीस जावंक नजो देखून हांगा जेजून खड्ड्याय केला कितें म्हणून कोणाक तो बसयला तुम्ही म्हजो मोग करतात म्हजो जाल्यार मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश ताजो पाळटले मोग करचो म्हळ्यार आय लव्ह यू जीजस म्हळ्यार जायना या तुजो हांव मोग करता म्हणून तेका दारात आमी म्हळ्यार जायना ताजो खरोच मोग करचो म्हळ्यार ताचें उतार पाळचें ताचे उपादेश पाळचे आनी ताजो उपादेश कालच्या दिसा ताणें सकट उपादेश एका नव्या उपादेशान घाल्यात वय मू कितें तें जॉन 15:17 जोन्स वंजला वचो 15 आनी 17 हो म्हजो ओ उपादेश म्हजो उपादेश तुम्ही एकामेकाचो मोग करा देखून म्हजे उपादेश तुमी पाळटात जाल्यार तवळ हांव बापा लागीं तो मागतलो दिना पवित्र आत्मा जेजू कडेन ना पवित्र आत्मा बापा कडेन आसा जॉन 15:26 तो बापांतल्यान भायर सरता ऐका बापा पवित्र आत्मा कितें बापूच आत्मो देखून पवित्र आत्मा बाप पवित्र आनी बाप आत्मो देखून तो पवित्र आत्मा बापा कडेन आसा देखून आमी म्हणटा बापाच्या आत्म्या कुरपेच्या आत्म्या भर म्हज्या काळजान बापाच्या आत्म्या कुरपेच्या आत्म्या भर म्हज्या काळजान आतां ऐका बापातावन भायर सरता बापातावन भायर सरता त्या सात्विक आत्म्याक सात्विक म्हळ्यार सताचो आत्मो देखून आमी गायता सताच्या आत्म्या सतमाका शिकय नितीच्या सुर्या वज त्या सात्विक आत्म्याक हांगा जेजू म्हणालो तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश तुमी पाळटल्यात आनी हांव बापा लागीं मागतलो बापा लागीं आसा पवित्र आत्मो त्या बापा लागीं हांव मागतलो तो तुमकां एक तो मजतदार तुमकां दितलो दितलो वो मजतदार वो पाराकलीत वो पवित्र आत्मो जेजू मोग केल्ल्यांक ताचे उपादेश पाळल्यांक जेजूच तूं मागोवन धाडटलो बापा लागीं मागोवन धाडटलो कोणाक देखून वडोल आमी हें केलें बापान बसयलेलें तेणें ताच्या पुताक सत मानतल्यांक ताच्या पुताक स्विकार केल्ल्यांक ताच्या पुताचे उतार पाळटल्यांक तो तुमकां दितलो देखून हांगा म्हजे उतार पाळतात जाल्यार हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो आयका एक तो पवित्र आत्मा जावन आसा मजतदार आमी म्हणटा इंग्लिशांत हेल्पर पॅरक्लेट एडवोकेट लायफ कंपॅनियन देखून म्हज्या डिपीर तुमी पळयलां जाल्यार जावं पुरो म्हजे फोटो आसा ते एक वायट डाव पारवो आसा आनी पूर्ण बरयल्लें आसा माय लायफ कंपॅनियन म्हजो जिनिय सांगाती म्हजो मजतदार मेरे जीवन साथी हें गरजेचें तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सवय सदां काळ हो रावतलो तुमचे सवय एक दीस रावतलो एक हप्तो रावतलो शुक्रार रितीर गायल्या वेळा मात रावतलो पळयान गे भाव भयणीनो वस्सू पवित्र आत्मा दाविदा ते सदां काळ रावला देखून तो तशें त्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेन प्रेरणान सक्तेन जाणवायन तो तशें मागता ताच्या मंदिरांत बसूंक ताजे मुखामळ पळोवंक ताजो नियाळ करूंक देखून तो 1 सामुएल चॅप्टर 16:13 जेन्ना ताका अभिषेक केलो दाविदाक पवित्र आत्मा ताजे देवान आयलो आनी सदां काळ ताचेर तो रावलो म्हणटा देवाचे उतर 1 सामुएल चॅप्टर 16:13
सामुएलान तेलाचे शिंग घेतले सामुएलीनं त्यालाचे शिंग घेतले आणि ताका ताच्या भावामध्ये मातलो ताच्या भावामध्ये ताका मागलो आणि त्या दिसा त्या दिसा सर्वेच प्रसोत्म दाविदाचेर देवलो हा त्या दिसा तो देवुल्लो आणि उपरांत सदांच ताचे सवय रावलो सदांच ताचे सवय रावलो. देखून ओडला हांवें तुमकां सांगलें तो कितें मागता Psalm 51 verse 10 to 12 तुजो पवित्र आत्मो मुजे कडचो काडी नाका सदां काळ रावतलो. देखून तुजे सवय म्हजे सवय रावसो सदां काळ आसचो जावन पवित्र आत्मो मात न्ही आनी कोणी तुजे इश्ट तुजे सांगत आसचे नात सदां काळ आवय आसचे ना बापूय आसचो ना भाव आसचो ना भयणी आसचे ना बायल आसचे ना घोवी आसचे ना भुरगीं आसचे नात पण आसतलो एकलोच पवित्र आत्मो सदां काळ आसतलो. पूण मुखार कितें म्हणलां संवसार ताका वळखना तस्सो तो सताचो आत्मो तस्सो तो सत म्हणल्यार बापाचो आत्मो तस्सो तो सत म्हणल्यार जेजूचो आत्मो संसार ताका घेवंक ना शकना संवसाराक आनीक वळख ना देखून संवसारांत कितें आसा मोलादीक तेंच सांबाळून जीवन आसा. संवसारांत मनीस कितें संवसाराचें जावन आसा तेंच सांबाळून आसा. हांवें सांगलें न्ही दाखले दिले न्ही गी संवसाराची जानवाय गी आस्त गी बदीक गी घरदार गी जागो गी भांगार गी दुडू गी काम गी पदवी गी अधिकार गी संवसार ताका वळखना कित्याक संसार ताका पळयना ताका वळखायना संवसार ताका पळोवंक सकना वळखूंक सकना. पवित्र आत्म्या पळोवंक जाताय पवित्र आत्म्या पळोवंक जाताय हांगा वस्तेरी तर केल्ल्यांक सारकें कळीत आसा. आत्मो म्हळ्यार कितें स्पिरीट म्हळ्यार कितें दुनामीस या आमी म्हणटा दुनामीस म्हळ्यार हिब्रू भाशेंत सकत पळोवंक जाताय. न्यूमा म्हळ्यार वारें म्हणल्यार बरी न्यूमा म्हळ्यार उस्वास म्हळ्यार बरी न्यूमा म्हळ्यार आत्मो न्यूमा म्हळ्यार जीव पळोवंक जाताय. हांगा आतां वस्तेरी ते फाल्यां सुरू जाता न्ही कोण वस्तेरी तेंत आसा तांकां सारकें आमी दाखोवन दिता. संवसार ताका पळयना आनी ताका वळखायना पूण तुमी ताका वळखतात कित्याक तुमचे सांगाता आनी तुमचे थंय तो रावता. कित्याक आमी वळखता बापाक वळखता पुताक वळखता देखून बाप कोण पूत कोण म्हूण आमकां तांची वळख मेळटना पुतान कितें बसयलां कोणाचो येता खंय मेळटा. हाच्या मागीर पयल्या वचपान तुमकां आयकूंक मेळटलें तें मागीर मोदें आसा सिम्याव म्हणलो एकलो गाडीगार म्हळ्यार बैलाची गाडी न्ही गाडयेगार म्हळ्यार मॅजिशियन माटमंत्रां करचो तो मागीर तो पयशे दिवन मोलाक घेवन पळयता तुवें तुजे पयशे नासन वचून न्ही म्हणटा पेद्रू ताका देखून मोल दिवन घेवंक जायना भाव भयणीनो. ह्या संवसारांत कोणूय कितलेंय मोल दिवन करोडांचें मोल दिवन पवित्र आत्म्याक घेवंक जायना. तें बापान बसयलां जेजूक वळखतल्यांक ताजो मोग करतल्यांक ताजे उपादेश पाळटल्यांक खरेंच आनी तें बसयलां मात न्ही जोडलेल्यांक बापान आपणायलां ताजी भुरगीं जावन हाजे पयलीं आयकलां न्ही तुमी Romans 8:14 जांकां देवाचो पवित्र आत्मो चलोवन व्हरता तीं जातात देवाची भुरगीं देवाचें दायज पवित्र राष्ट्र विंचून काडलेली परजा रायाळ याजक वर्ग उजवाडाची भुरगीं आयका जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता कोणाक देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता तीं देवाचीं तीं भुरगीं जातात खऱ्या निजा देवाची भुरगीं. मात्र हांवें सांगलें तीं जातात विंचून काडलेलीं तीं जातात एक पवित्र राष्ट्र तीं जातात देवाचें दायज तीं जातात उजवाडाचीं भुरगीं तीं जातात एक रायाळ याजक वर्ग. देखून तुमचे सवेचो सदां काळ आसतलो म्हणटा देवाच्या वता कित्याक तुमी ताका वळखतात संवसार ताका वळखना. तुमचे सांगाता आनी तुमचे थंय तो रावता तुमचे सांगात तो रावता तुमचे थंय तो रावता देखून तोडोल आमी गायले मोजे थंय जी पवित्र आत्म्या मोजे थंय जी पवित्र आत्म्या सदां काळजीये देवाच्या आत्म्या सदां काळजीये देवाच्या आत्म्या मोजे थंय जी मुझे तैंजे मुझे तैंजे मुझे तैं देखून हांगा आयिल्ल्यांक देवाचें उतर आयकल्ल्यांक सारकें कळीत जालां देव आमचे थंय मनीस जाल्यार हर एकल्या थंय येवन बिडार करून कुशी व्हरता मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत.
नाही काट्टोनाने नाही इमाजिने नाही मुर्त्याने नाही पिंतुराने नाही खंयच्या जाग्यार नाही खंयच्या मनजते नाही खंयच्या जीवदाळ्यान नाही खंयच्या सुकण्यांत नाही खंयच्या रस्त्यांत नेनांगी तूं जावं सा म्हणून पवित्र आत्म्याचे 1 Corinthians chapter 3:16 कोरिंथकारां पहिलें पत्र 3:16 तुम्ही देवाचे मंदिर तुमचे सवय तो कित्याक सदांकाळ रावता ऐका आमी जावन आसा देवाचे मंदिर म्हळ्यार पवित्र आत्म्याचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो मंदिर म्हळ्यार कितें देव आत्म्या रुपार तुमचे थंय बिडार कन आसा म्हूण तुमचे तुम्ही थंय नेनात. बिडार करता म्हणून तुम्ही नेनात सभा जाणांक कळीत ना कित्याक म्हळ्यार तांचे थंय तो बिडार करिना करता जाल्यार तोच पवित्र तांकां दाखोवन दिता सांगून दितो या सत उडापण करता आज तो बिडार करता ते कोणी सता मिस्टर गुट म्हाका तो कळीत करना आसा व्हडोली आमी आयकलें न्ही सरस्वती देव म्हजे कडेन मुखामुखी उलयतालो वय मू तो पवित्र आत्मा आसतना भाव भयणीनो हांव तुमकां उक्त्यान सांगता म्हाकाय दिल्लें तेंच उतार 31 वर्सां पयलें काल अभिशेक जावन 6 म्हयन्यांनीच म्हाका हें उतार मेळिल्लें ह्या फुडें हांव तुजे कडेन ओपारीन उलयना ह्या फुडें हांव तुजे कडेन सीदा उलयता म्हणून जुवांस म्हणजे लावचो 16:25 हें उतार म्हाका आयिल्लें हांव दिंबेर पडोवन मागण्या करनासतना ना खंयच्या ओपारी मुखार ना खंयच्या धाकल्या मुखार ना खंयच्या साक्षे मुखांतर ह्या फुडें 6 म्हयने अभिशेक जाल्ल्या उपरांत मागण्यांत आसल्या उपरांत म्हाका आयिल्लें उतार हें जावन आसा जॉन चॅप्टर 16:25 ह्यो संगती ओपारी मारिफा हांवें तुमकां सांगल्यो सांगलें न्ही ह्यो संगती येदोळ पर्यंत ओपारी मारी पात हांवें तुमकां सांगल्यो पूण येतालो एक वेळ जेदवा हांव ओपारीनी उलोवचो ना आनी तुमच्या कडेन ओपारीन उलोवचो ना बगार स्पश्ट उतरांनी बापा विशयान हांव तुमचे लागीं उलयतलो पेंतेकोस्ताच्या परबेच्या दिसा शिसांचेर पवित्र आत्मा देवान आयिल्ल्या उपरांत त्या घडयेंत न्हू देव जावन दी जेजू जावन दी तांचे कडेन ओपाऱ्यांनी उलयल्लो ना ओपाऱ्यांनी उलयल्लो ना तो पवित्र आत्मा तांचे थंय आयिल्ल्या उपरांत तस पवित्र आत्म्यान तांकां उगडापें केलें सगळीं सता मिस्टर गुट तर हांगा कितें म्हणलां ह्या फुडां तुमचे लागीं तुमचे सांगाता आनी तुमचे थंय तो रावता तुमचे थंय तो रावता तुमचे सांगाता तो रावता देखून ही स्वता मानून घेतलेली मात्र हे अनुभव केल्ल्या उपरांत भाव भयणीनो एक सुरपण भोगाना आळसाय म्हाका दरिना पवित्र आत्मा करपा देता सेवा करतना एक सुरपण भोगाना आळसाय म्हाका दरिना पवित्र आत्मा करपा देत सेवा करतना जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका लेकिन तूं म्हाका ताणें इतलो धैर्यादी केला सुटसुटीत केला हें मोठपण ताचें तुमकां सत दाखोवन दिवच्या खातीर सांगचें हांवें ताका आपणाया ताका ताणेया ताका बुकेया ताका तुमचो कन घेया तुमकां कोणाचीच गरज पडची ना खंयच्याशीच गरज पडची ना खंयच्याच ह्या संवसारी वस्तूक तुमी चिटकोवन लाभदोन आशेवन जिवची ना खंडीत ना हांवें सांगलां न्ही म्हाका खंयचीच आशा ना एकच आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवे सदांच रावचे एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवे सदांच रावचे एकच म्हजी आशा देखून तो तुमचे सवय आसा जाल्यार आतां तुमकां समजतलें 18वी वळ कितें म्हणटा हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून आमी अनाथ जायना आमकां एक सुरपण भोगाना ना भें बिरांत खावची न्ही आखांत कोणाची गरज आमकां पडची ना कोणा कडेन भीक मागची गरज येवची ना कोणाची पांय धरची परिस्थिती येवची ना हें साबार जाणांक तुमकां कळीत ना हांव तुमकां अनाथ बरी सांडून घालचो ना हांव तुमचेशी परत्यान येतलो हांव तुमचेशी येतलो आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचो ना ना पवित्र आत्म्याक संवसार पळयना दिसना तांकां पूण तुम्ही म्हाका पळयतले तुम्ही म्हाका पळयतल्यात आत्मीक दोळ्यांनी आत्मीक दिश्टीनी भावार्थाच्या दिश्टीन तुम्ही म्हाका पळयतल्यात आत्म्या रुपार पळयतल्यात हांव जियेता हांव देखून जियेता तुमचे सवय आत्म्या रुपार देखून तुम्ही जियेते तुम्ही जियेतल्यात त्या आत्म्याद्वारे पवित्र आत्मा आमच्या ते येताना आमी जियेता भाव म्हणून नाजाल्यार आमचे केवळ जीव मात्र आसा
खरेंच पवित्र आयल्यार मात्र तुयो आनी हांव आमी जियेता नाजाल्यार तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते जीव मात्र आसा हे उठता खाता जेवता परत न्हिदता उठता जेवता खाता आनी पोर अयो जाली वर्सां गेली गी आनी आतां वेसो काळ गी म्हणून कोणा ते पवित्र आत्मा आसा ती वर्सां इमेजिनात दीस इमेजिनात म्हयने इमेजिनात वरां इमेजिनात कितें आतां हें समय समय मरतना हें समय मेल्या नंतर खंय जाल्यार खंयच्याय जाग्यार जाल्यार खंय सोडून गेल्यार सर्गा सोडून गेल्यार पवित्र आत्मा म्हजे समय आसा पाताळांत तसो न्हिदल्यार पवित्र आत्मा सकाळीं सकाळीं उठोन पाकाटे घेवन उबोन दर्याच्या पलतडी वचून रावल्यार थंयसरी पवित्र आत्मा तुमी सक्कळ म्हाका बाय बाय गूड बाय टाटा म्हण गेल्यार पवित्र आत्मा अर्थ नानाथ नहीं एक सूर्य नहीं विद्विया विदूर नहीं केन्नाय तशें चिंती नाकात कोण चिंतात कोणाक पवित्र आत्मो ना मेळोंक ना ती मात तशें चिंतात हांव म्हज्या बापा थंय हांव म्हज्या बापा थंय आसा तुमी म्हजे थंय आनी तुमी म्हजे थंय आसात आनी हांव तुमचे थंय आसा म्हूण त्या दिसा तुमी आतां समजतल्यात एकवट कसो जोडचो तुका आनी म्हाका जेजू समय बापा समय एकवट येता कोण काली सांगला इफिशियन्स चॅप्टर 4:3 ओ फेविकॉल कोण क्विक पिक कोण क्विक फिक्स कोण पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट बापा समय पुता समय तुका आनी म्हाका आमकां घट करता कशें म्हळ्यार हाज्या पयलीं हांवें सांगलां तुमकां हांवें दाखलोय दिला कितें आसा शिमीट आसा रेव आसा बरशिल्या पूण एक घट जायना कित्याक घट जायना तशें तुमचे कडेन बापी आसा पुती आसा पवित्र आत्मो ना देखून ही शिमीट आनी रेव बरसून दवरलेल्या बरी घट जायना कित्याक सांगा उदक घालनात जाणा घट जाता देखून बापाक विंगड दवरला पुताक विंगड दवरला जायना ही सिमेंट आनी रेव विंगड दवरलेल्या बरी ती दोनी सांगाता मिक्स करून उदक गेल्ल्या वेळार कालयल्या वेळार कितें जाता सिमीट रेव आनी उदक तिनी घट्ट जाता मागीर कोणाक तुटोवन जाता अशें जायचे तुजो म्हजो आमचो संबंध बापा पुता पवित्र आत्म्या सवय बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषांजे ये बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान देखून तो संबंध मुखार कितें हांव बापा सवय बाप म्हजे सवय आनी तुमी म्हजे सवय म्हजे उपादेश घेवन ते पाळटा तो म्हजो मोग करता आतां परतून परतून सांगता अशें जायचें जाल्यार एकवट जोडीचें जाल्यार म्हजो मोग करीचे म्हजो मोग करचो म्हळ्यार म्हजे उपादेश पाळीच जाय आनी जो कोण म्हजो मोग करता पंडीत तुमी जसो मोग करतात वय जाल्यार ताजे उपादेश पाळतात वय तर तसो म्हजो बाप मोग बाप करतलो. मोग करता आनी पुतान विसारलेले दक्षिणे दिता दर रे पुता वर रे पुता दी रे पुता म्हणून आयकता आनी बघना तुमकां बापान कितें म्हळें जेजूक दर रे पुता वर रे पुता दी रे पुता कोणाक म्हजो मोग करतल्याक म्हणटा बाप हांवें तसो मोग आनी करतलो बाप दिताना जेजूक बसोर जाता न्ही म्हजो मोग केल्ल्या कळ्ळें बापान कांडली केक हांव ताजो मोग करता हांव संतोश पावता कित्याक म्हाका वळखून बापाक तो वळखला म्हाका स्विकार केला बापा स्विकार केला म्हाका सत मानलो बापा सत मानला आतां बाप पूत आनी म्हाका सत मानलेलो ओ म्हजो शिस आमी एक जाल्या आमी ताजो मोग करता आनी ताका म्हजी वळख आनी दितलो ताका म्हजी वळख दिता आज भाव भयणांनी हें गरजेचें जेजूची तुका वळख जाल्या वय तर सारकी खरी वळख जाल्या वय तर बापा सवय पुता सवय पवित्र आत्म्या सवय तुजो एकवट तुवें जोडलाय तर आज तुवें सारकीचें राजत तुवें आपणायलां संवसारांत आसतनाच आनी हें जायचें तर आयच्या पयल्या वचपांत आमी वाचता आयका कितें करूंक आसा Acts chapter 8 and verses 5 to 8 पयलें वाचा अशें पिलीप समारिया शहराक गेलो आनी थंय क्रिस्ताक परगटूंक लागलो ताचें शिकोण आयकून आनी ताणें केल्ली आश्चर्या पळोवन पिलिपाच्या संदेशाक लोकां जमांनी एक मनान गमन दिलें खंय गेलो कोण गेलो पिलीप गेलो वय मग वस्तू पिलीप न्ही आमकां बाप दाखय म्हणलो उडास आसा तुमकां वस्तू पिलीप आतां जेजू वळखला उपरांत खंय गेला समारिया शहराक गेला आनी कितें केलें ताणें थंय क्रिस्ताक परगटूंक लागलो क्रिस्ताक परगट केलो न्ही तुजें खंयचें तुजें काय म्हणटात काय म्हणटात डंगुरा तुजें डोंबरा आटा क्रिस्ताक परगट कर देखून अपोस्तलांनी जेजूक परगट केलो क्रिस्ताक परगट केलो आनी
ताची शिकवण आयकून कितें आयकून ताका पळोवन कोणी जेजूक वळखोंक ना. ताचे सांगता कोणी बसून खावन जेवन कोणी जेजूक वळखोंक ना. ताजी शिकवण आयकून देखून शिकवण आयकूंक तुमी आयल्यात हांगा. वडोल भावान सांगलें तुमी आयल्यात हांगा संदेश घेवंक. देखून ही शिकवण गरजेची. सकाळची शिकवण जाली, ही शिकवण जाली, दनपार आनी एक शिकवण आसतल्यो. शिकवण्यो गरजेच्यो. ह्यो शिकवण्यो तुमी सूक्ष्मयान तुमी चित दिवन आयकचे म्हणच्या खातीर पयलो 1 घंटो थंय तुमकां सुटसुटीत करूंक, मिसाच्या बलिदाना वेळार परतून सुटसुटीत करूंक, मागीर तुमी जेवण आयल्या उपरांत परतून अर्दवर तुमकां सुटसुटीत करूंक. कित्याक ह्यो तिनूय शिकवण्यो तुमी चित दिवन आयकचे, संदेश तुमी आयकचे म्हणल्या खातीर. ताची शिकवण आयकून आनी ताणें केल्ली आश्चर्यां पळोवन शिकून आयकतना आश्चर्यान जाता. आतां तुमच्या मतींत आश्चर्य म्हळ्यार म्हणजे कितें गाय गुण जालो, म्हणजे पॅन कार्ड गुण जालें, म्हणजे कॅन्सर गुण जालें. न्ही, पयलें तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत आत्मीक घाय नांगी, खाळोक नांगी, ना समजुनी नांगी. वडो तुमी आयकले आत्म्याची फळां आयकले वय मू ती ना जाल्यार आमी पिडेस्त भाव भयणीनो. आत्म्याची फळां मोग तुजे थंय ना, संतोष तुजे थंय ना, दया माय काकलो तुजे थंय ना, सोसणीकाय तुजे थंय ना, कालतेपण बळेपण सादेपण मोग मनशापण देवासपण तुजे थंय ना, ह्या स्वनियंत्रण तुजे थंय ना. ही सर पिडा. आनी देवाचे उतार आयकल्या उपरांत, संदेश आयकल्या उपरांत तुका मोग उपजालो, बावार्थ उपजालो, सोसणीकाय वाडली, मात न्ही खालतो जालें तूं. ही अजापान गी. आज हांवें हांगा तुमकां सांगची ही अजापां सट गरजेची. कित्याक कोरिंथांना पयल्या पत्रांत वचपाक 13 आनी 13 कितें म्हणटात, 3 मात्र श्रेश्ठ खंय. भावार्थ बरोवसो आनी मोग 3 मात्र श्रेश्ठ वय मू. खंय सरी बरो ना कुडीची भलायकी श्रेश्ठ म्हणून, खंय सरी बरोवंक ना दिसपडतो ग्रास श्रेश्ठ म्हणून, खंय सरी बरोवंक ना खावंक जेवंक न्हेसोंक आसल्यार श्रेश्ठ म्हणून. ऐका अशें आसता. अशें आसता. भावार्थ बरवसो आनी आनी मोग ही 3 मात्र बाळटात. 3 मात बाळटात. पूण हांचे मदें मोगच श्रेश्ठ. आतां भावार्थ तुका लाभलो, बरोवसो उपजालो आनी मोग तुवें जोडलोय तर ही जावन आतां असर म्हाका तें पळोवंक जाय तुमचें थंय. तुमी भावार्थ जोडिल्लो म्हाका पळोवंक जाय. तुमचो बरोवसो दोन तुमी जिवनचें म्हाका पळोवंक जाय. तुमचो मोग वाडिल्लो चडिल्लो म्हाका पळोवंक जाय. म्हजें थंय न्ही भिये नाकात. म्हाका येवन आय लव यू फादर म्हणा नाकात. कोणा थंय? जेजू थंय. तुमच्या सेवेंत जेजूचो मोग, तुमच्या मागण्यांत जेजूचो मोग, तुमच्या हर एका करण्यांत जेजूचो मोग. सबाश ते शिकोण आयकून सबार असर ताणें पळयलें. आनी कितें पळयलें? फिलिपाच्या संदेशाक लोकां सम्यान एक मनान गमन दिलें. संदेशाक गमन दिलें. ऐका, कोणाक गमन दिलें? देखून हांगा आयिल्ल्या उपरांत तुमी कोणाक गमन दिजे? संदेश जावं संदेश दिता ना थोडे दाखले दिता, त्या दाखल्याक तुमी चड गमन दिना जाल्यार व्हडली. आतां भावानी इतले दाखले दिले ना, ताणें मुक्त्यान सांगलें आतां मम्मी कडेन विसारूंक वचनाकात म्हणून. वय मू थोड्यान बश्यो विसारून जालें गी म्हणून. संदेश गेलो तर संदेश कितलो हें आसलो, कोणी चित धरलें, घट्ट धरलें. लोकांनी ताच्या संदेशाक गमन दिलें. देवसार लागल्या सबारातावन अशुद्ध आत्मे देवाच्या उतराक तूं चित दितना देवसार आपशन तरतरताने दावता भाव भयणी. कोणें फरमोवची गरज ना. तूं ह्या संदेशाक, स्वताच्या संदेशाक तूं चित दिताय. देवसार लागले कितें जाता, तूं किंकुराट्यो मारन भायर वेतले. देवाच्या उतर भितर येता. कोण भितर येता तुमी सांगा? बापूत भितर येता, पुतूत भितर येता, पवित्र आत्मात भितर येता. देवाच्या उतरांत आसा बाप, पूत, पवित्र आत्म्याचें सर्वस्व संपूर्ण सारकें स्वरूप शब्द मनीस जालो. वय मू देवाच्या उतर भितर वेताना भावार्थान तूं स्विकार करतना भाव म्हणून त्या देवाच्या उतरा मुखार उतरां मारिपात बाप, पूत, पवित्र आत्मा तुजे भितर येवन निवास करता. देवसा तरता आनी किंकराट्यो मारन धांवता. साबार रितीर मंदिरांनी हांगा डेलिव्हरन सोलन व्हरतना हांवें पळयलां. कोणी उसांबळ जाल्या व्हडल्यान देवाचे उतर वासा. तुमी तुमच्या घराय कोणी उसांबळ जाला जाल्यार तुजो गोप पिवन आयला जाल्यार कित्तानी 91 व्हडल्यान वास. ताका अशें कानान पडायचें की तो इरार जावन पिसो जावन ताणें बंद करीचें ताजें तोंड. करतात ते कित्याक इराराय करचें ताणें न्ही, ताजे भितर आशिल्ल्या खोट्या स्पिरितान किंकराट्यो मान धांवन गेले. ताजे उपरांत वास 14 समारिया घरांनी देवाचे उतर मानून घेतलें. ही खबर जेरुसलेमांत आसलेल्या धर्मदूतांनी आयकली आनी तांणी पेत्रूक आनी जुआंक तांचे सरशीं धाडलें. पळयान गे अशें बरेंपण जाताना देवाच्या उतरा वरवीं बरेंपण जाताना कोबार ऑप्शन जाता.
सो सबार जाणांक आमकां हांगा येवंक वाट कशी उगता जाल्यार हेरांक जाल्लें बरेंपण, हेरांक मेळिल्लें तें जिवीत, हेरांक मेळ्ळें तें शांत समाधान, तें तुमचे कडेन दवरून घेनाकात. येया आनी पळया, हे पुटी येवन आयका. हांवें सांगलां फादर जेरी चारित्रेक म्हजें नांव काडूं वचनाकात. म्हजें नांव काडल्यार देवसा तरतर ना, कोणाचें नांव काडल्यार तरतरता. हां, देखून जेजूचें नांव काड, जेजूचें हाडा. आनी ते थंयसर पावतस तांच्या बावार्थ्यांनी पवित्र आत्म्याक घेशें, तांणी तांचे पसत मागणें परतून केलें. पळय तांचो उद्देश कितें? भावार्थ आसा वय, देवाचे उतार केल्यार भावार्थ कसो उत्पन्न जाता? संदेश. आतां भावार्थ तुमकां आसा संदेश आयकून, पूण पवित्र आत्मा तुमी जोडूंक ना जाल्यार. भावार्थ आसा म्हणटाना पवित्र आत्मा तुमी जोडला म्हणून हांगा भावार्थांक तांणी देवाचे उतर स्विकार केले, तांकां पवित्र आत्मो मेळोंक ना. देखून आमी चड आनी चड त्या पवित्र आत्म्या देण्या खातीर मागास मेळोंक ना जाल्यार. बापा तुका आनी चड आनी चड लागीं सरून तुजो मोग करून तुजी खुशी पाळूंक, तुका हरसूंक ना वाडूंक वर्णूंक, सगळ्या काळजान मना सगळ्या आत्म्या तुजो मोग करूंक, धैर्यान तुका परगट करूंक. कितें तुमचें तें उणेंपण आसा देखून तो दनपारच्या तूं आराधना वेळार केदाळ सोलून व्हरता, म्हाका कळीत जायना. पवित्र आत्मान म्हाका उगडापें करता, ह्या खातीर मागय, ह्या खातीर माग, ह्या खातीर माग, ह्या खातीर माग. हें गरजेचें. देखून तो तुमच्या मुखार संवसारी गरजो हांव मुखार दवरिना. निमाणें खाली तुमकां आसा जाल्यार खासगी इरादे आसल्यार मात एक अवकाश करून दिता, तितलेंच. थोड्यांक तुमकां भोगता जावं पळय, म्हाका ही पिडा आसा, पाद्र्या मांडून कोणा किडनीची पिडा आसा, उबें रावा म्हणूंक ना. तुजी किडनी तुका सर्गाक व्हरिना न्ही. थोड्यांक भोगता जावं पळय, देखून तो पवित्र आत्मा तुवें जोडलो तर, तें जिवीत तुवें आपणायलें तर, जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्याक उपकारना. हांवें उतरलें उतरांत आत्मीक जीव दिवची. आनी कितें जालें? कित्याक तांच्या मदल्या कोणायचेरी तेदोळ पर्यान पवित्र आत्मो देवोंक नातलो. पवित्र आत्मा देवोंक नातलो. तांकां सोम्या दिसूच्या नांवान पवित्र स्नान मात्र दिल्लें. आतां जेजू की पवित्र आत्मा देवलो वय मू, देवाची उतार सांगता म्हणजे थोडे शब्द आमकां समजनात. मॅथ्यू चॅप्टर 3:16 कितें म्हणटा? जॉर्दान न्हंयत जुआं बाप्तिस्ट लागीं तो उदकाचें स्नान घेता आसतना मोळा बुकतें जालें. आनी कितें जालें? जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतस उदकांत भायर येता, आकाश उक्तो जालो. आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलोलो ताणें देखलो. देवान आयलो. देखून सर्गींच्या आत्म्या पवित्र आत्म्या देवोन ये वाळ, देवोन ये, देवोन ये. पेंतेकोस्ताच्या परबेच्या दिसा तशें देवोन आयलो, उज्याच्या जिबे रुपार देवोन आयलो वय मू. खंय जावन देवोन येयचे खंय जावन येयचे वडोल आयकलें बापातून भायर सरता त्या सात्वीक बाप खंय आसा? सरकार आसा वय मू. ते देवोन येयचे खंय जावन देखून खंय सानी मुल्यान सोदूंक वचनाका, आसा गे थंय, हांगा गे थंय गे म्हणून. तांचे देवोन येवंक तांणी प्रार्थना केलें, देवोन येवं दी म्हणून प्रार्थना केलें. आनी तवळ पेद्रोनांनी सुवावन तांचेर आपले हात दवरले आनी तांणी पवित्र आत्मो घेतलो. पळयानी गे आनी मागले, मागल्या शिवाय मेळना म्हणून लुकाच्या मंदिरांत हांव 11:13 सांगता. बापा लागीं मागल्या शिवाय जेजू उलो मान ताजो मोग कर, ताजे उपादेश पाळन मागल्या शिवाय मेळना म्हणटा देवाचे उतार. लूक चॅप्टर 11:13 आयका. लुकास वंजेला 11:13. खोटे जावन आसुनी तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या चड मापान पवित्र आत्मो दिना. आपणा लागीं मागतल्यांक देखून वेस्टर्न येता जाल्यार ये, दिता जाल्यार दी ना, कळनासतना मागासे. म्हणून दाविदान मागलें, तुजो पवित्र आत्मा म्हजे कडचो काण व्हरी नाका. ताच्या पयलीं ताणें म्हाका पयलीं तूं हिसोपान म्हाका हय तें मेळ्ळें आसलें दिसाचें आमकां. ताणें हिसोपान म्हळ्यार आमकां इशप्पा म्हणून जायचें. इशप्पा हें म्हळ्यार म्हजें मतींतलें इशप्पा, काळजांतलें इशप्पा आनी तुज्या दोळ्यांतलें इशप्पा. त्या दाळ नितळ मोड नितळ काळेज तूं नितळ जातना आपशेन तुकाच तूं पवित्रपणांत जियेत आसतना तो पवित्र आत्मा आपशेन देवन येता. आनी आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकुया पेद्रूचें पयलें पत्र आनी आवस्वर 3:15-18. 1 Peter chapter 3:15-18. क्रिस्ताक सोमी म्हूण तुमच्या अंतस्करणांनी मानान वळखा. हें वळखाचें जाल्यार पवित्र आत्म्या विना आमकां खंडीत जायना भाव भयण. पवित्र आत्मा तुजे थंय ना जाल्यार जेजू क्रिस्त सोमी म्हणून वळखूंक साध्य ना. कित्याक जुवांचें पयलें पत्र 4:1 आयका.
पवित्र आत्मा तुज्यात आसा जाल्यार मात्र ताज्या पयलें 1 Corinthians chapter 12 verses 1 to 3 ऐका. 1 Corinthians chapter 12 verse 1 to 3. भावानो, पवित्र आत्म्याच्या देण्याविषयी तुम्ही नेणारी जाय नाही नेणारी जाय नाही म्हणून माझी अपेक्षा तुम्ही अनुभवार्थी असताना तुमच्या कुशेप्रमाणे मन या बंब्यांक आराधन करून दावतल्यात म्हण तुम्ही सणान ह्या पासून हे हांव तुमकां सांगूंक सोदता. आता ऐका, देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं उलयतलो कोणी मनीस जेजू शिराप पडलेलो म्हणना. बदलाक वडल कितें आमी आयकले, जेजू क्रिस्त सोमी म्हणून तुम्ही स्वीकार करीजे म्हणटा सांग पेद्रू. आनी करीजे जाल्यार जेजूची वळख तुका आनी म्हाका दिता कोण? वडोल्यान सांगलें तो म्हजे विशीं तुमकां कळीत करतलो आनी म्हाका महिमान दितलो. वय मू जेजू विशीं संपूर्ण तरां तुका म्हाका आमकां वळख दिवची कोणें? पवित्र आत्म्यान. देखून हांगा आतां कितें वाचलें तुवें पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत 3:15 क्रिस्ताक सोमी म्हण तुमच्या अंतस्करणांनी मानान वळखा. सोमी म्हणून मानान वळखा, ताजो मोग करा, ताजे उपादेश पाळा. आनी कितें करता? तुमचे थंय असलेल्या बरवशेचे कारण विसारतल्या हर एकल्याक जाप दिवंक तुम्ही सदांच तयार आसूंक जाय. तुजो भावार्थ जेजूचेर, भरोसो जेजूचेर, पातयेनी जेजूचेर, सगळें तुजें जिवीत ताचेर वंदून तूं जियेताय म्हणून सगळ्यांक धैर्यान कळीत करा. तरी पूण हें काम नम्रतेन आनी मर्याद दिवन करा. अहंकारान न्ही. प्रगट करतना हांव जियेता जाल्यार कोणा वरवीं जियेता तो हांव न्ही, क्रिस्त म्हजे थंय जियेता म्हणलो कोण? पावलो. वय मू त्याच भशेन वडोल तुमी आयकलें, हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. वडोल आयकूंक नाय. हें नम्रतान तुमी सांगा, हें जिवीत कित्याक? जेजू म्हजे थंय, पवित्र आत्मा म्हजे थंय, ही देणी पवित्र आत्म्याची म्हजे थंय, ही जाणवाय ताची, हें बोळ ताचें, हें धैर्य ताचें. नम्रतान तुमी सांगा. तुमचे अंतस्क नितळ दवरा, कित्याक क्रिस्त थंय तुमी आदारतात ते बरे सालीची निंदा कन कोणी तुमकां उलयतीत जाल्यार उलयतात तेसलाचेक पडटले. वडोल बरें करून सांगलां, तुमी पवित्र आत्म्यान भरल्यात तर तुमची साल तुमी सांबाळल्यात तर कोणी कितल्योय खबऱ्यो करून दीत न्ही गे. बरे दाखले दिले भावान ताज्यात खासगी जिविता विशयांत. वय मू पळोवन दोगांय तिंगी जेजू तें घट्ट आसलें, निट्ट आसलें, फिट्ट आसलें, आपुट्ट आसलें देखून आज पळया न्ही सगळें कुटां आमचें सगळें एकवटलां आनी कोण पळय तांच्या विशयांत उलयल्लीं, खबऱ्यो केल्ली, आज पळय कश्टार आसात. तेका हांगा देवाचें उतर आमकां सांगता, तूं शांत राव. कित्याक तुमी कश्ट सोंसयचे म्हूण देवाची खुशी जाल्यार वायट आदान शिक्षा सोंसचे प्रास बरे आदारले खातीर तुमी कश्ट सोंसचे चड बरें. आमी केदाळ म्हणचें आसा, तूं कोण म्हणून तुका कळीत आसा, सरस बरो देवाक कळीत आसा. वय मू दोगांक कळीत आसलें बरो, हेरांक कळीत आसों दी ना आसों दी कांय फरक पडना. कित्याक तुज्या पातकाचें लेख तुवें दिवंक आसा, हेरान दिवंक आसा. सांगा तूं कोण? हांगा देखून तूं वस्तर येतलो, तूं कोण? देव कोण? देवसार कोण? तूं देव आसो की देवसार असो म्हणल्यार तुका कळीत आसा. वय मू आनी कोणाचो जायत जे म्हणलें तुका वाट उक्ती जाल्या. वय कितें हातान तुज्या आसात, कितें जाय, जिवीत जाय की मरण जाय, उदक जाय की उजवाड जाय, तुज्या हातांत आसा. वय मू तितलेंच पुरो. आनी माने देखून अशें क्रिस्त निरापराधी जाल्यारय अपराध्या पासोत म्हणजे आम्हा पापयांक देवा थंय पाटी हाडचे पासोत एकच पावटी तो निरापराधी. वय मू जाल्यार कित्याक कश्टांनी सोंसले? अपराधी जाल्यार आमच्या खातीर. देखून आमी निरापराधी जाल्यार आमकां कश्ट सोंसूंक मेळटा जाल्यार जावं पुरो अपराध्यां खातीर आमी सोंसल्या म्हणचे, पातक्यां खातीर आमी सोंसल्या म्हणचे. ताजें दायज तुका आनी म्हाका आमकां राखोन आसा. तो मुकूट महिमेचो आमकां तयार केल्लो आसा. देखून हो पवित्र आत्मा तुमकां देण्या रुपार तुमकां दिल्ल्या वेळार आमी गर्वी जावन आसा, अहंकारी जावन आसा. हाज्या पयलीं हांवें तुमच्या गमनाक हाडलां, पवित्र आत्मा आमच्या देण्या वेळार आमच्या तोडीन देणी उर्जीत जातात. वय मू ती देणी तुजे पासत न्ही, ती देणी हेरां पासत, हेरांच्या आदाय पासत. ती देणी तुका बचाव करिनात. पूण पवित्र आत्मा तुजे ते आसतात, त्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं तुजे ती फळां उत्पन्न जाल्यात तर मात्र ती तुका बचाव करतात. तुजी म्हजी आतां म्हजें शिकोवन दिवचें देणें म्हाका बचाव करिना, पूण हें देवाचें उतर तुमकां दिल्लें तेंच हांवें स्विकार केला, मानून घेतलां. त्या देवाच्या उतरा वरवीं ही देणी आसलीं, ही फळां म्हजें थंय उत्पन्न जाल्यांत. मोग, संतोष, समाधान, शांती, दया, माया, काकळूत, कालतेपण, बळेपण, सादेपण, देवासपण, भक्तीपण, सर्ताचें बरेपण, स्वनियंत्रण, हें थंय म्हजें थंय चड आनी चड वृद्धी जालां. तर ही फळां म्हाका बचाव करतात. देखून तुमचे थंय देणी ना जाल्यार व्हडणी ही पवित्र आत्म्याची फळां आमचे थंय एपटी वाचून काड. गॅलेशियन्स चॅप्टर 5 verse 22. ही फळां कितें आयका.
पूण आत्म्याचें फळ ही हें पवित्र आत्मा तुमच्या थंय आसा जाल्यार फळां आमच्या थंय दिसान दीस उर्जीत जायचे मोग मोग आमच्या थंय सदां येते दैवीक मोग वाडा जाय चडा जाय संतोष संतोष आमच्या थंय दिसून येत जाय समाधान समाधान आमकां लाभ जाय हेरांचें समाधान आमी पाड करचें न्ही तांकां समाधान जोड दी जाय सोसणीकाय सोसणीकायेन आमी जिये जाय दयाळाय दयाळाय मोवाळाय पास काकलूत आमी दाखय जाय बरेंपण बरेपण आमी करी जाय विश्वासीपण विश्वासीपणान जिये जाय बळेपण बळेपणान आमी रावा जाय स्वदमन स्वदमन आमकां आसा जाय खंयच्याय कोणी आसलो म्हणून देखून आमी सांगलें तिरासन थोडे फावटी आमी करता म्हणटा पुग्या बरी एकूच बुटी पुजता मागीर ठुस्स जाता जावनच आमी केदोळे तिरासन हांवें सांगलें न्ही एकूच एक रेतीर 31 वर्सां पयलें त्या घडयेतून ही घडये पर्यंत परतें परतें रेतीर करूंक वचना म्हज्या समर्पणांत म्हज्या वावरांत म्हज्या हर एका कामांत हांव तिरासन सांबाळून आसा फाटीं पळोवंक ना फाटीं पळयना साबार जाणें फाटीं ये म्हणलें वसान हांव आम्याचे मुखार ताजो पाटलाव कर फाटीं संवसाराक न्ही फाटीं संस्थाक न्ही फाटीं सभेक न्ही फाटीं कुटुंबाक न्ही फाटीं सैऱ्यां दैऱ्यांक न्ही ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆ ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ आयत गी देखून तुका आनी म्हाका आमकां एक शेवट आसा तो शेवट खंयसर बाप आसा थंयसर आमकां आपोवन व्हरता तसो जेजू पूण कोणाक आपोवन व्हरता वयतानी बसयलेलो मजतदार पवित्र आत्मा कोणाक लाभला तसो पवित्र आत्मा बापाक आनी पुताक आमी स्विकार केल्ल्या वरवीं समजल्या वरवीं जाणा जाल्ल्या वरवीं आनी तो पवित्र आत्मा ध्याना रुपार आमी जोडिल्ल्या वरवीं आमी जाता खरीं देवाचीं भुरगीं आनी देवाचीं भुरगीं जाल्ल्या वेळार खंडीत जावन खंयसर देव आसा थंयसर आमी वचून पावतल्या ती वाट जेजून आमकां दाखयल्या मात न्ही सत आमकां कळीत केलां ताका जो मोग करूंक आमकां शिकयलां ताजे उपादेश कितें म्हणलें आमकां कळीत केलां देखून ताजो मोग करया ताजे उपादेश पाळया आनी ताणें बसयलेलो तो आत्मो ध्याना रुपार जोडूंक ताजी कृपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.